आपल्या पायांनी हातींनी अशी मळोवन ती करताली. ह्या खातीर हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटान आमचे प्रवीण आल्लेकर यांच्यानी आनी आमचे रवी नायक बाब मिनिस्टरान ह्या खातीर खूब सपोर्ट केला. जे पयलीं 100 रुपया मेळटाले पर आयडियला फाटल्यान ते आयज 200 रुपया केल्ले कडेन आसा. तरी सुद्दां हे खूब कमी आसा. आनीकूय तांकां वाडोवपाक दिवपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे ही माती जी मळपाक जी मशिनां सुद्दां आयज सरकारान कॉर्पोरेशना मार्फत उपलब्ध करून दिल्या. जवळ जवळ 79 मशीन ही गोंयभर लोकांक दिल्या. त्या खातीर हांव अभिनंदन करता कॉर्पोरेशनाचें आनी मिनिस्टराचेंच. त्याच प्रमाणे आमी स्पिकर सर पळयता गोंयांत खुबश्यो POP ह्यो मुर्त्यो येवपाक लागल्या आनी हेजेर खंय तरी आमी कंट्रोल हाडपाची गरज आसा. कारण ह्यो मुर्त्यो जेन्ना येता तेन्ना त्यो आमचे जे खरे गोंयचे आर्टिस्ट आसता तांकां खंय तरी तांकां ते डॅमेज करता. तेंच्या पोटाचेर पांय दवरपाचो प्रयत्न जाता. आनी ह्यो जेन्ना गणपती आमी जेन्ना विसर्जन करता तेन्ना ह्यो गणपती तश्योच उरता. तेजे ती डिस्ट्रॉय जायना. आमची जी चिकट माती आहा ती रोखडी ती डिस्ट्रॉय जाता. आनी खंय तरी हे नाले बिले आसा ते पोल्युटेड जावपाक लागल्या. ह्या खातीरच सुद्दां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान हेजेर नजर दवरपाची गरज आसा. स्पिकर सर आमी पळयता डिमांड नंबर 70 सिवील सप्लाय. आयज सिवील सप्लायन ऑनलायन सगळें केलां इन्क्लुजन डेलिटेशन नांवां आनी हें सारकें जायना. लोकांक त्या खातीर खूब त्रास जावपाक लागल्या. ह्या खातीर तुमी लोकांक हे जर ऑनलायन जर चलतलें जाल्यार तुमी थंय लोकांक ते जर बरी सेवा दिवपा खातीर प्रयत्न करपाक जाय आनी लोकांक ज्यो फावटी पडटा ह्या खातीर ते कमी जावपाक जाय. तशेंच आमी पळयता जे लोकांक आपली फॅमिली वाडल्या कारणान रेशन कार्डां नवीन करपाक जाय, सेपरेट करपाक जाय, अशी रेशन कार्डां सद्या बंद आसा. ह्या खातीर खूब म्हाका दिसता 2-3 वर्सां जालीं लोक आमदारा कडेन येता आनी आमी जेन्ना चवकशी करतात ती आजून पासून सुरू करूना अशें सांगता. ते तुमी बेगींतल्या बेगीन सुरू करपाची गरज आसा. तशेंच आमी पळयता चडशा गोंयच्या लोकांनी अबाव 5 लाख इन्कम आहा तेंच्यांनी आपली रेशन कार्ड सरेंडर केल्ली आनी तेन्ना सरकारान सांगलेलें की ग्रीन रेशन कार्ड दिता म्हणून. आजून पासून ही ग्रीन रेशन कार्ड दिवना. कारण तेजो एक रेशन कार्ड आसल्यार एक खंय तरी एक तेजो एक डॉक्युमेंट व्हॅल्यू असो म्हूण तो रेशन कार्ड एक गरजेचो आसता. हो ग्रीन कार्ड दिवपाची खूब गरज आसा. दुसरें आमी पळयता स्पिकर सर फिंगर तेंची ती लागना. फेर प्रायस वाले तांकां तेंचे रायस बी दिवपाक तांकां डिनाय करता. कारण अशा जाणट्या लोकांक ती बोटां लागना तेंची आनी ते लोक खुबशे मागीर आमदारा कडेन येता की तांदूळ दिवना, सोसायटीला त्रास अशा फिंगर लागना जाल्यार तांकां सुद्दां तुमी रेशन दिवपा खातीर प्रयत्न करपाक जाय. आनी हे तुमी आनी आमोणकर टाइम वाडयतलो. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Speaker sir, speaking on demand number 69. Speaker sir, हांव मुद्दाम हांगा आमच्या सिनियर मोस्ट मिनिस्टर आमचे बाप रवी नायकाक मुद्दाम सांगपाक सोदता हांव आनी हे मातशें तेंच्या डायरेक्टरान नोंद करचें. कित्याक आयज आमच्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन खुबशे आमचे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा आनी महिला मंडळ्स आसा. म्हळ्यार इतली थंयसर सेल्फ हेल्प ग्रूप जाल्लेले आसा आनी महिला मंडळ जाले. बट आयज खंय तरी आमच्या ह्या डिपार्टमेंटा कडसून जे तांकां पयलीं जे सेल्फ हेल्प ग्रुपाक महिला मंडळ आसा जी ट्रेनिंग मेळटाली फ्रॉम हँडिक्राफ्ट डिपार्टमेंटा कडसून आयज ती खंय तरी म्हाका दिसता ती फाटीं पडलेली आसा. आयज म्हाका दिसता ही ट्रेनिंग परत एकदां सुरू जावपाची गरज आसा. स्पेशली जे आमचे हँडिक्राफ्टाचे पयलींचे कोर्स आसलेले पळय टेलरींग एंड एम्ब्रॉयडरी, कॉयर विवींग एंड स्पिनींग, हँडलूम विवींग अशे खुबशे पॉटरी, क्राफ्ट, बांबू आनी हे म्हाका दिसता खंय तरी गेल्या फावटी हांवें रिक्वेस्ट करून आमकां थोडे सेल्फ हेल्प ग्रुपांक हेजो बेनिफीट मेळ्ळो. सो हांव मागता की हे रेग्युलर जे कोर्सीस आसा पळय हे स्पेशली हे महिलांक लागून हे थंयसर जावचे आनी स्पेशली म्हाज्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन हांव मागता डायरेक्टराचेर कितें लक्ष घालचें आनी आमचे मंत्री बाबान तांकां खंय तरी हे इन्स्ट्रक्शन दिवचे. आय ऑल्सो रिक्वेस्ट
1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor of the motion may say ayes. And those against may say no. Ayes have it, ayes have it. The motion is adopted. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. स्पीकर सर, तशेंच मागता ऑनरेबल मंत्र्याकडे कितें जी ही सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा आनी जे आमचे महिला मंडळ आसा तांकां ट्रेनिंग प्रोवायड करपाक लागून आमच्या हँडीक्राफ्ट डिपार्टमेंटा कडसून हे सगळ्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाक ही ट्रेनिंग मेळची, कित्याक जी तांकां ट्रेनिंग मेळ्ळ्या उपरांत ही जी बायल मनीस आसा तांकां एम्पावर जावपाक लागून आनी सेल्फ रिलायंट जावपाक लागून खंय तरी तांकां मदत जातली. स्पीकर सर, त्याच प्रमाणे ज्यांच्यांनी ऑलरेडी ही ट्रेनिंग घेतलेली आसा बट ती स्वता आपूण कितें तरी वेव्हार करपाक सोदता, वेवसाय करपाक सोदता, तेज्या लागून जे तांकां मशिनां घेवपाक प्रक्रूर करची पडटा, इक्विपमेंट्स घेवपाक जी मॉडर्न मशिनरीज आसा फॉर कॅरिंग आउट फॉर हँडीक्राफ्ट वर्क, हेज्या लागून गव्हर्मेंटान ह्या मिनिस्ट्रीच्या अंडरसून तांकां कितें तरी सबसिडी दिवपाचो हो प्रयत्न करपाची गरज आसा, कित्याक ती आयज एक सेल्फ हेल्प ग्रुप महिला मंडळ एकी कडेन येता. सो हेंकां हो बेनिफीट दिवपाची गरज आसा. आमी कितलीशी सबसिडी दिता बाकीच्या ताका लागून, बट हे महिला लागून हे बायलांक लागून सेल्फ हेल्प ग्रुपाक लागून हे म्हत्वाची आसा, कित्याक ते सगळे एक ग्रुप मेळून तो आपलो वेवसाय फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करता. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 70 सिवील सप्लाय. स्पीकर सर, सगळ्यांक पयलीं म्हणटा तो हांव कॉंग्रेच्युलेट करपाक सोदता आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजीक, कित्याक जे हिसपान जी आमची स्कीम आसलेली प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, जी स्कीम आसलेली ती परत अनावन्स केल्लेली आसा ही फुडली 5 वर्सां पर्यंत, म्हळ्यार जो डिस्ट्रिब्युशन ऑफ फ्री ऑफ कॉस्ट फूड ग्रेन टू द बेनिफिशरी कवर्ड अंडर नॅशनल फूड सिक्युरिटी एक्ट 2013 फॉर अ पिरियड ऑफ 5 years फ्रॉम 1st January 2024 to 31st December 2028. The Anna Yojana and priority household card holder are beneficiary of the scheme. ही स्कीम 5 वर्सां ह्या लोकांक हेजो बेनिफीट मेळ्ळो, तेज्या लागून परत एकदां हांव कॉंग्रेच्युलेट करता आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे. स्पीकर सर, त्याच प्रमाणे एक डिमांड करपाक सोदता आनी आमच्या मंत्र्याक रिक्वेस्ट करपाक सोदता की जी APL कार्ड होल्डर आसा अबाव पॉवर्टी लायन, जी कार्ड होल्डर आसा तांकां आयज आमी खंय तरी जो कोटा तेंचो आसा जे आमी तांकां तांदूळ दिता, तांकां गंव दिता, ते तांदूळ आमकां तांकां 10 kg दिता. तेंचो डिमांड आसा, तेंचो रिक्वेस्ट आसा खंय तरी गव्हर्मेंटान आमकां एक 15 kg करचे आनी जे गंव जे तांकां 5 किलो मेळटा ते 8 किलो करचे म्हणून हो रिक्वेस्ट आमच्या APL कार्डाचो होल्डरांचो आसा, मागता आनी म्हाका दिसता आमचो मंत्री हेजेर लक्ष घालून हे बेगीनच्या बेगीन तांकां ही बेनिफीट दितलो. स्पीकर सर, हांव मंत्र्या कडेन मुद्दाम उगडास करपाक सोदता, हो डिमांड हांवें गेल्या फावटी सुद्दां हे सेशन डिमांडा भितर मांडलेलो, बट तेजेर आजून पर्यंत खंयसरूच एक्शन जाल्लेली ना. हांव मागता कितें हे जे आमचे सोसायटीवाले आसा फेर प्रायस शॉपवाले, आयज आमी पळयता कित्याक आमचे आख्खे गोंयान खुबशे आसा, खुबशे बंद जावपाक गेलेले आसा, बट जे एक्जिस्टींग आसा पळय तांकां आयज खंय तरी आमकां मदत करपाची गरज आसा, कित्याक आयज जे हिसपान सगळे चेंजीस जाल्लेले आसा आनी जे हिसपान आमचो गव्हर्मेंट तांकां जे मार्जीन मनी, जे मार्जीन या कमिशन म्हणून आमी तांकां ₹2.5 दिता पर kgचे, ते खंय तरी वाडोवपाची गरज आसा. तांकां अशें दिसता की बाबा सगळ्यांचे वाड जाल्लेले आसा आनी आमची ही जी वाड जाली ती 2018 जाल्लेली, आयज आमी 2024 आसा. सो खंय तरी तांकां दिसता ही ₹5 व्हरची म्हणून. सो हांव मागता आमच्या मंत्र्या कडेन कितें तेंचो हो जो सोसायटीचो जो मार्जीन कमिशन आसा पळय ते थंयसर ₹2.5 एक ₹5 तेंचो वाडोवन दिवपाचो, कित्याक लागून जे ते आयज सोसायटी चलयता तेंची आयज जे कॉस्ट वाडलेलो आसा, जे ट्रान्सपोर्टेशन कॉस्ट जावं, लेबर कॉस्ट जावं, मागीर तेंचे रेंट, प्रिमायसीसाचे रेंट जावं, मागीर जे इंटरनेटाचे एक्सपेंडिचर जावं, बाकीचे खूब भशेनचे अशे एक्सपेंडिचर आसा आनी ते खंय तरी तांकां फिजिबल जावपाक लागना. सो हेजे लागून मागता कितें हे ₹5 तेंचे करचे म्हणून मंत्र्या कडेन. त्याच प्रमाणे जे फेर सोसायटीवाले आसा ते तांकां सगळे 10 पैसे पर kg हे सगळे ओनर आसा पळय ते मंथली पे करता फॉर, कित्याक लागून ते POS मशीन आसा ते, हे POS मशीन जे दिल्लेले आसा गेली 6 वर्सां जाली, 10 पैसे पर kg हे सगळे सोसायटीचे ओनर आसा ते पे करता. आतां 6 वर्सां ऑलरेडी जाल्लेली आसा, आतां खंय तरी म्हाका दिसता ते बंद करपाची गरज आसा, कित्याक 10 पैसे आसा ते एवरी kgचेर वचोन तांकां तेजेर सुद्दां खंय तरी लुकसाण जाता, हेजेरूय मातशें लक्ष घालपाचें गरज आसा. आनी हेच प्रमाणे जी सोसायटी आसा म्हाका दिसता ही वाडोवपाची गरज आसा. आयज आमच्या म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन
मुर्मुगांवान तरी आमकां खूब कमी पडपाक लागलेले आसा, कित्याक थंयसर आमचे चडान चड बारीक लोक आसा आनी म्हाका दिसता आनी 1-2-3 आमचे कित्याक ऑलरेडी प्रपोजल आसा, तुमी मातसो तो कन्सिडर करचे. स्पीकर सर, परत उलयतना त्या डिमांडाचेर मुद्दाम हांव सांगता, खूब जाण उलयले हांगा. देर इज शॉर्टेज ऑफ स्टाफ सच एज LDC एंड पियून एट सिवील सप्लाय ऑफिस इन मुर्मुगांव वीच मे बी फिल्ड एट द अर्लिएस्ट. कित्याक आयज जे सिवील सप्लायन्सान चडान चड लोकांची येवप जाता, मॅक्सिमम बारीक मनशाक हे सिवील सप्लायचे ऑफिस लागता आनी थंय जेन्ना ते वयता जाल्यार थंयसर कोणूच तुमचो स्टाफ ना. आमच्या मुर्मुगांवचे उलयता, LDC ना, पियून ना आनी चडान चड लोक थंय आसता ते रेशन कार्डाचे आपले इश्यूज घेवन येता. आयज रेशन कार्डाचे तुमकां खबर आसा सगळ्यांक त्रास जाल्लो आसा आयज रेशन कार्डाक. आयज रिन्यू करपाक आयज फॅमिली वाडला, तेंचे खंय तरी बायफिकेशन करपाकूय टायम लागता. मुद्दाम सांगपाक सोदता, गेल्या फावटी आमी तो डिमांड करून मागीर आमी एप्रेंटिसशिपाच्या अंडर 1-2 स्टाफ घेतलेलो आनी ते 2 स्टाफ घेवन 1 वर्स जालें. आतां तेंचो तो एग्रिमेंटूय काबार जाल्लो आसा एप्रेंटिसशिपाच्या अंडर. आयज जर तांकां रिन्यू करना जाल्यार तुमचे टोटल ऑफिस आसा ते मुर्मुगांवचे सिवील सप्लायचे कॉलेप्स जातले. एटलिस्ट टायम बीन तांकां परत कॉन्ट्रॅक्टाचेर घ्या दोनी स्टाफाक, कित्याक ऑलरेडी ती थंयसर एक्सपिरियन्स जाल्लेली आसा. ती एप्रेंटिसशिपाची तेंचे हे 4 ऑगस्टाचे म्हाका दिसता 2 तारखेक लास्ट डेट आसा दिसता. सो तांकां तरी खंय तरी तांकां परत कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर नाजाल्यार टेम्पररी सद्या टायम बीन तरी 6 म्हयन्याक 1 वर्साक लागून परत तांकां घ्या, नाजाल्यार थंयसर स्टाफूच कोण आसपाना आनी सगळे आमच्या मुरगांवच्या लोकांक त्रास जातले. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 64 एग्रीकल्चर, मुद्दाम हांव सगळ्यांक पयलीं कॉंग्रेच्युलेट करपाक सोदता आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक, तशेंच डॉक्टर प्रमोद सावंताक, तशेंच आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर एग्रीकल्चर श्री रवी नायकाक, जे आमचो पयलींसून एक जो पेंडींग इश्यू आसलो आनी आतां तो फुलफील जाल्लो आसा. द लॉंग पेंडींग डिमांड ऑफ द फार्मर्स ऑफ मुर्मुगांव तालुका बाय सेटिंग अप झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस फॉर मुर्मुगांव तालुका इन कोर्तालीम. आमचे जो कलीग आसा बाब हातून वाजा तेज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन घेतला आनी खरोच तेजो खूब आमचे फार्मर जे आसा मुर्मुगांव तालुकाचो हेजो बेनिफीट घेता. स्पीकर सर, तसोच हांव आमच्या मिनिस्टराक थँक्स करपाक सोदता, कित्याक जी तो आमकां फ्रूट बेरिंग ट्री सॅम्पलिंग दिता, जी झाडां दिता तूं आमकां, तेचो खरंच म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन तरी चडान चड फायदो जाता. कित्याक म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सी एग्रीकल्चर म्हणटा ते नात, फार्मींग ना, एग्रीकल्चर लँड ना, कांयच ना. ही जी झाडां तुमी प्रोवायड करता आमकां पळय, हेजी लोकांक हेजे बाबतींत खुबशी मदत जाता. स्पीकर सर, मुद्दम हांव आमच्या मंत्र्याक सांगपाक सोदता, लास्ट टायमूय हांवें असेंब्लीन हें मांडलेलें, कित्याक आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन फार्मींग ना, थंयचें एग्रीकल्चर ना, कांयच ना. ते सगळे दोंगर ते आमचे पळयला तुमी, थंय जागोच ना. सो हांवें तुमकां लास्ट टायमूय डिमांड केलेलें किचन फार्मींग आमी थंय करुया म्हणून, कित्याक खुबशे लोकांक थंयसर इंट्रस्टेड आसा किचन फार्मिंगाक लागून. आनी हांवें तेन्ना डिमांड केलें. सो हांव मागता ते किचन फार्मींग करपाक लागून तुमच्या डिपार्टमेंटाक सांग, डायरेक्टराक सांग, थंय मुद्दाम यो आनी किचन फार्मींग करपाक लागून तांकां ट्रेनींग दिवचें आनी तांकां टॅक्निकल गायडन्स, जे तांकां टॅक्निकल गायडन्स लागतले पळय ते दिवचे. कित्याक आमचे थंयसर खूब लोकांक इंट्रस्ट आसा हे आमचे किचन गार्डनिंग करपाक लागून. आनी तुमचो जर सपोर्ट मेळ्ळो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडसून, डायरेक्टरा कडसून, आनी म्हाका दिसता आमचो मंत्री बाब तुमकां इंस्ट्रक्शन दितलो, म्हाका दिसता हेज्या व्हडली बेनिफीट म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जातलें. आमच्या लोकांक, बारीक लोकांक थंयसर हेजो बेनिफीट मेळटलो. स्पीकर सर, लास्ट उलयतना हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता आमच्या मंत्र्यान आनी तशेंच आमचो हॉर्टिकल्चरचो चेअरमॅन म्हाजो कलीग बाब प्रेमेन शेट, कित्याक आयज हॉर्टिकल्चराक लागून खूब जाण आयज गोंयान आपलें पोट भरता. आयज खुबशे लोकांक हेजो बेनिफीट मेळपाक लागलो. तसोच आख्ख्या जनतेक बेनिफीट मेळटा, कित्याक सबसिडायड रेटीचे आयज व्हेजिटेबल मेळटा. तशेंच आयज आख्ख्या गोंयभर आमी जी आउटलेट्स पळयता आनी हेजे भितर कितलीशी फॅमिली हेजेर आपलो पोट भरता. आयज मुद्दाम हांव सांगपाक सोदता आमच्या चेअरमॅनाक तशेंच मंत्र्याक, ही खंय तरी म्हाका दिसता आनी वाडोवपाची गरज आसा. स्पेशली म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जी हॉर्टिकल्चराची आउटलेट आसा ती खूब कमी आसा. आमच्या लोकांक थंयसर खूब त्रास जावपाक लागलेलो आसा. म्हाका मागता चेअरमॅना कडेन, हांवें थोडीशी एप्लिकेशनां तुमचे कडेन दिल्लेली आसा आनी जी आसा ती मातशी बेगीनच्या बेगीन प्रोसेस करून म्हाका दिसता आमकां तांकां खंय तरी आउटलेट दिवंक जाय आनी थोडी वाडोवन घेवया आमी, कित्याक ताचो बेनिफीट आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक मेळचें हें सांगून हांव म्हाजें हांगा डिमांड आसा ते मांडलेले आसा. हांव मागता आमच्या मंत्र्यान हेजेर लक्ष घालून हें बेगीनच्या बेगीन करूंक, कित्याक आमचो केपेबल मिनिस्टर आसा आनी सारको सिनियर मोस्ट मिनिस्टर आसला. थँक्यू सर. प्रतिपक्ष नेता युरी. Speaker sir, I rise to speak on the cut